मुद्दामून तुमकां एक गोष्ट दोगांयकूय सांगता हांव. आयज प्रेस घेवपाचो आसलो पूण काही कारणां उपकार हांव घेवंक पावलो ना. रोखडेंच आमी घेतले. आमी खूब भाशेचे फ्रॉड पयले, खूब भाशेचे स्कॅम पयले. थोड्याच दिसांनी कदाचित ह्या 2-4 दिसांक हांव आयज मुद्दम उलयतलो. प्रधानमंत्री रोजगार योजना ह्याच्या अंतर्गत खुबशे फ्रॉड जाल्ले आसा, जितून जे बाबडे भुरगे जांकां कांय खबर ना, जे भुरगे जांकां खऱ्यांनीच बिझनेस करपाचो आसता, कितें तरी आपले पोटा पाण्याचो वेवस्था घडोवपाची आसता, ते लोक आशेन हे लोन्स घेता आनी बँक आनी हे जे मिडिएटर लोक आसा, जे बगैर गोमंतकीय म्हणजे भायले लोक जे गोंयांत येवन रावतात, ते असले फ्रॉड करता. हे फ्रॉड रोखडेच तुमच्या नजरे मुखार हांव हाडपाचो आसा, कारण सगळे पेपर वर्क म्हाजें जालेलें आसा. पूण म्हाजो एक प्रश्न आसा, तुमी ह्या गरिबांक लुट्टान कित्याक काय म्हणटा हांव, म्हणजे एक आशा दाखोवप, मुद्दम एक आशा दाखोवप की तुजें हें काम जातलें आनी तें काम करच्या खातीर तेंच्या कडल्यान एडवान्सान फीज घेवप. आतां जो म्हाजो क्लायंट आसा तेज्या कडल्यान 80,000 काय एडवान्सान फी घेतलेली आनी काम करून दिलें, बँकेचें लोन जालें. तेका जाय आसलेलें एक बेश्टें उलयतां तेका जाय आसलेले 10 रुपया, ह्या मिडिएटरांनी तेज्या कडल्यान 100 रुपयाचें एप्रुवल घेतलें आनी एका 10 दिले, बाकीचे 90 रुपया हेंच्यांनी दाबले. हेतून बँकेचो मॅनेजरूय इन्वॉल्वमेंटाक आसा, एक आमचो गोंयकार आसा आनी एक कोण तरी वेस्ट बेंगॉलचो मनीस आसा. हांव नांव बी सगळे डिस्क्लोज करता तुमकां. 90 रुपयाचे खाले आनी आयज बँक तेका ते 100 रुपयाचें हें भर म्हणटा, इन्स्टॉलमेंट भर म्हणटा. बँकेन कशें करपाक जाय, जेन्ना रोजगार योजनेचें हें आसता पळय, तेन्ना जे कामा खातीर जी मशिनरीज बी जाय, ते कंपनीक बँके कडल्यान तो चॅक डीडी वयचो पडटा. बँके कडेन ते एविडन्स ना आनी जर तेजे कडेन आसा तर आमच्या पर्यंत ती मशिनाय पावलेली ना. आनी त्या गरिबांक हे तुमी नाडटान, धमकी दितात, जाता ते कर म्हणटान. तो भुरगो बाबडो म्हाज्या कडेन पावलो. हांव चालू, म्हाजी स्टडी चालू आसा. हांव ह्या हो वीक एंड किंवा फुडल्या विकान हांव आयज तेज्याच बद्दल प्रेस घेवपाचो आसलो, पण हांवेनूच आतां ती कॅन्सल केली. म्हाजे अर्दे कुटे इन्फॉर्मेशनाचेर नाका म्हणून. फाल्यांचो एक दीस वचो न्ही. हे जे चोर आसा पळय, हेंच्यांनी खुबश्या लोकांक हेज्या अंतर्गत फसयलेले आसा, अशी म्हाजे कडेन म्हायती सुद्दां येयलेली आसा. हे म्हायतीच्या अनुसार हांव एक्शन ही कडक घेतलो. ही कंप्लेंट प्रधानमंत्रीच्या ऑफिसा पर्यंत वयतली, RBI पर्यंत वयतली आनी असले बँकेक हांव रोखडीच उगड्यार हाडटलो. देव बरें करूं.